फ्लडिंगाचेर मातशें तुमचें कमेंट, कित्याक तुमी राती तुमी विजीट देखून केलेले आसा. फ्लडिंग गोंयान बऱ्याचशा लो लाईंग एरियाज ज्यो आहा पळय न्ही ताचो सगळी कडेन ऑलरेडी फ्लडिंग जाला. म्हणजे व्हडलेशें रिपोर्टींग खूब मोठ्या प्रमाणात फ्लडिंग जावन घरां पडली अशें ना, बट थोड्या घरांनी उदक गेलां. हांव म्हाज्या मतदारसंघानय गेल्लो, आमोण्या जी लो लाईंग एरिया घरां तर एक 4-5 घरांनी उदक गेलां. हांव पणजे ऑलरेडी आतां मळ्यान गेल्लो. पणजे ऑलमोस्ट 20 ते 25 घरांनी जे आहा पळय न्ही भरतेच्या वेळार आतां जें उदक गेल्लें आसा, ताका लागून ताका सगळ्यांक एक 3 जाण जे शॉप ओनर्स आसा तांचोय बराचसो हें जाला. हांवें ते शॉप ओनरा ताका ऑलरेडी आमचे PIक इन्स्ट्रक्शन्स दिला, डिजास्टर मॅनेजमेंट इफ ही इज रेडी देन शिफ्ट हीज सगळे मटेरियल ते शिफ्ट कर म्हणून सांगला. बाकी घरान उदक गेलां तेचे मायनर थोडे डॅमेज जाल्ले आसा तांकां सांगला हांवें ऑलरेडी. डिजास्टर मॅनेजमेंटाक पळय अप्लाय करा आनी CM रिलीफाच्या मद्दे तांकां मदत जी आसा ती दिल्ली वतली. बट सगळी कडलें सिच्युएशन अंडर कंट्रोल आसा. राती आमच्या पिळगांव 4 घरांनी ऑलमोस्ट उदक गेलें. थंयच्यान म्हणजे बोट व्हरून बीन तांकां 4 घरांतल्यान शिफ्ट केली सेफ प्लेसीसचेर. आमचो बिचोलीचो मामलेदार प्रवीण पंडीत ताजेर लक्ष दवरून आसा. हांव ऑलरेडी नॉर्थ गोवा कलेक्टर, सावथ गोवा कलेक्टर दोगांय कडेन उलयलां. बाकी आनी खंयच्यानूच रिपोर्टींग ना. Flood like situation खूप कडे आसा, so what is it? See, my concern about the Balwanti river, which I get a report that it is almost touching to the danger mark, which is 6. Danger marks is 6. So we have not crossed the danger marks. It is crossed 5 level. So my officers are monitoring minute to minute, and excess water we are pumping out. But the problem is the tidal effect. We can't release Anjunen Dam water when there's a high tide. Danger level of what exactly is happening? No, only Anjunen Dam. All other dams are spillway dams. Anjunen Dam, which we have to release the water. We have to open the gates. That's why once we open the gates, the water gushes to the Balwanti river, creating problem to the low-lying area. So this entire Sakri problem is because the gates of Anjunem were opened. No. Not otherwise. See, we need to monitor in such a way. We need to release the water when the tide is low. That I am sure that flooding will take place like every year how it takes place. All these things should have been put in place. Knowing the topography of Panjim, all these things should have been taken place long years together. Now today also actually CM passed by and he has spoken regarding some to put extra pumps and all to pump out the water. So it is good that CM also has noticed that nothing has been done as far as Panjim is concerned. And now I'm sure I am appealing to the Chief Minister also to basically look into the matter and we'll find a solution for it. I'm sure next year this problem will not be. Do you blame Smart City for all this mess up? See, smart cities is part to be blamed only. No? Smart cities should be blamed for everything basically. Mess up of Panjim, what mess they have created in Panjim, it is only the smart city. इतलो पावस पडला की सगळ्यात चडशे बुटके येयलेले आसा, उदक भरलेलें आसा. तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन कशें आसा? तर माझी कॉन्स्टिट्युएन्सीन 3 दीस जाले जेन्ना ऑरेंज अलर्ट दिला तेन्ना सावन हांव सगळ्याक भोंवलो. भोंवन हांवें मामलेदाराक कळयलें म्हजे कडेन 4 पिलर्स उदीक भितर येता तेन्ना कांय एक्शन जावना. काल म्हाका ऑनरेबल रेव्हेन्यू मिनिस्टराच्या फुड्यान वचो पडलो आनी ते एक सांगचे पडलें ताबडतोब मिनिस्टरान मॅडम जेनिफर मुन्सरातान एक्शन घेवन आयज सकाळीं 10 इन्स्पेक्शन घेवन विथ मामलादार एंड द डावनलायन कोण कमिटीचेर आसले पळय ते. आनी आत्ताच्या आतां डायरेक्ट केलां सगळ्यो मानशां ज्यो आहा तेंचे एकूच कोड उक्ते आसले आनी तेन्ना उदीक भायल्यान भितर येता तें भायर वचपाक दर्याक चान्स ना. मंत्र्यान ताबडतोब आतां डायरेक्शन दिलां, ताबडतोब सगळ्यो मानसो उक्त्यो कर, वॉटर वील बी रिलीज फ्रॉम द फिल्ड्स येतले टू द रिवर्स. आमी सगळ्याक इन्स्पेक्शन करता, त्याच कारणाक लागून म्हाका असेंब्ली कांयच लेट जाता. कितले कडेन प्रॉब्लेम जालेले? TV पावसाचें कशें आसा? पावसाचें कांय ना, इट्स अ नेचर. पावस इतको पडला म्हणजे कामुल्ले पडले लोकांच्या घरांनी बस स्टँडार पाणी. त्याच प्रमाणे रेवाड्यान बस स्टँडार पाणी पडलां, रेवाड्यान झाड पडलां. हांव ते सगळ्याक आतां विजीट दिलां आनी त्या खातीर हांव अर्देवर पंचायत सुद्दां लेट पावला. डिजास्टर मॅनेजमेंट इज इन प्लेस. नेचराचें इतकें पाणी आहा डिजास्टर मॅनेजमेंट काय करूं शकना. बट सारकें काम करूंक जाय. फायर ब्रिगेड बी आसा न्हू, एमर्जन्सी सर्वीस तांकां तैनात करूंक जाय. आणि काल फ्लड चड जाल्लेले बी फार्मराक बी वायपय कितें इफेक्ट बी जाल्लेल्या फार्मर्सांक इफेक्ट बी जाल्लेल्या पावसा खातीर
ते पळोवया एसेसमेंट करचें पडटा. तेन्ना आमी वेस्टर्न बायपासा लागून हांवें ऑब्जेक्ट केलें शे रिवर पळय हाय त्या ड्रेजिंग जाल होरीत तुमी वेस्टर्न बायपास कॉम्प्रोमायज कोनाकाय म्हूण कित्याक दोयरो व्हडलो आहा दोयरो उदक घेवपाक रावता पूण उदक वचपाचें जे पळय रिवर आशिल्ले ते सगळे आज पुरले आहाय ते डिस्टिलींग करपा जाय बांदून घेवपा जाय उदक खंयच्या वयतलें स्टील ब्रिज जालें म्हणटा उदक वचना आतां मुगे गांव स्टील ब्रिज केली तेगे उदक वयता ते मुखारी उदक वचपाची वाट धरपा जाय सो हें सगळें सायंटिफिकली प्रॅक्टिकली हें करून ते वेस्टर्न बायपास करपा जाय आसलें स्टार्ट तुझ्या हातून जाल्यार फ्लडिंग स्टार्ट जाला मुगे व्हडलें जालें ना प्रॉब्लेम शेवटेन जावना बाणावले बी जाला फ्लडिंग. ना मुगे व्हडलें जालें ना बाबू पावसाची स्थिती कितें जाल्या ती पूर बीर आयला मातशें सांग ना सर अरे पावसाचे दीस वादळ तुफान चालू आहा टुरिस्टांक गायड करपाक अशें अजून तरी तसो म्हाका कांय रिपोर्ट येवना. कांदेल मातसो उदक आनी ग्रायंड फोर्स थोडेशे ऑलरेडी थंय काडल्या. सो पेडणेन सद्याक तितलें कांय जावना दुसरे कडेन जाला पळय तशें. डिझास्टर मॅनेजमेंटाचे बी कोण धाडटले थंय म्हाका तितले व्हडलेशें जावना थंय. नोडल ऑफिसर जे जे फ्लड येता ते इन्स्पेक्शन चालू आसा आनी क्लियरूय करता. कशी सिच्युएशन चोल्ला हय ब्लॉक आसा चोल्ला त्या वटेन पुणा हायवे सुद्दां ब्लॉक आसा. आतां फोन येताले ते खुबशे गोंयकार अडकून उरल्या. रिपोर्ट घेतला सगळे इश्यूचे हय चालू आसा. हय सांगला तांकां नोडल ऑफिसर जे आसा आमचे तांकां धाडल्या जशें इंस्ट्रक्शन येता कलेक्टराचे हय पावतले. कलेक्टराचे इन्फॉर्मेशन येता त्या प्रमाणे आमचे नोडल ऑफिसर जे जे नेमल्या ते काम चालू आसा. सकाळी मॉर्निंग चोरला केन्ना म्हणजे क्लियर जातले. आतां पळयता गेले ते रिपोर्ट येतलो म्हाका. पूण सद्याक बंद आसा हय सद्या सगळे रोड बंद आसा सगळ्या. एक्झॅक्टली कितें जाला आतां सद्याक एज फार एज फ्लडिंग इश्यूज खंयचे ना काल म्हाका फोन आयलो वेन वॉज इन द असेंब्ली की हांगा पोमुर्फा एक आमचें बांद आसा न्हू बट 20 मिटर्स वॉश अवे 20 भितर मातशें व्हांवन गेलें उदक शेतान आयलें पूण इमिजिएटली हांवें मामलादाराक फोन मारून आमचे लोकल जावन होती तांचे कितें बंदोबस्त केल्लो आसा आनी ऑलरेडी मामलादार ऑलरेडी कोटेकार ऑलरेडी इन्फॉर्म केल्लें आसा की तांचे तब्येतूर ते एक्शन घेवचें सो ताचें म्हणजे फॉलोअप जाल्लें आसा सद्या. तुका दिसता की बांदाचें काम बांद जावंक ना म्हणजे चडशें उदक शेतांनी येयलां वयर येयलां ना तशें न्हू ह्या फाटी कितें जालां ह्या फाटी खूब हें जालां पावस भरपूर पडलेलो आसा वारें जाल्लें आसा त्या खातीर ड्यू टू ओवरलोड वॉटर रश ऑफ वॉटर थोडे आमचे बांद कालचो एकूच बांद आमचो मतदारसंघान हें प्रॉब्लेम जाल्लें आसा आनी बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमची झाडां पडत आसा आयज सगळें आमचे अजिलो होम फॉर द एजड आसा माय सरपंच गिव मी अ कॉल आनी थी ऑलरेडी हें जाल्लें आसा झाड पडलें व्हडलो जॅकफ्रूट पडलो आसा बट इट सेफ द हावस गॉड सांबाळलें तेंच्यांनी पूण तरी आसतना बॉस्कोक फोन करून आनी ते एक फ्लायट टेंडर धाडलेलो आसा. तशेंच आयज आमचे गड्ड्यार बास्तोरा गड्ड्यार म्हणटा ताका ती व्हडलें झाड पडलें आसा आमो पडलेलो आसा आनी ब्लॉकिंग द रोड ब्लॉक जाल्लो आसा ती बी टेंडर उपरांत जातलो बट इट गॉट टू मच ऑफ वर्क दिस टायम बिकॉज द लिस्ट that is already there in the fire department almost 120 so but they are doing their best. In fact Bosco in charge is doing good with under the director of Menon Ashok Menon so they are doing their best. They are human being after all but it was very unfortunate cyclone आयल्लें आसा न्हू झाडां उमथून पडत आसा आनी आमच्या कॉन्स्टिट्युएंसी गोंयभर अशें भरपूर हें जाल्लें आसा ह्या फाटी.